major traffic congestion points all over Goa. In this campaign, Goa Traffic Choke, Herald TV visited Porvorim only to discover that poor signal calibration, lack of slip lane and lack of traffic management were major issues faced by the commuters. With the increase in tourists and the rains in Goa, traffic congestion have spiked up rapidly. ट्रॅफिक म्हणटकूच हालीं गाडये जे आसा आनी गोवमेंट ऑफ गोवान रजिस्ट्रेशन करता आसतना खुबूच जाल्लेले आसा आनी ट्युरिजम ट्युरिस्ट हांगा गोंयान येता कारणान आनी तेज्या वांगडा आनीक गाडयेची भर जाता म्हणटसून जे ट्रॅफीक पोलीस जे आसा आमचे हांगा म्हापशा किंवां पर्वरी हितून मातशे ट्रॅफीक पोलीस आमकां खूब कमी पडटा आनी मेन गजाल म्हणजे ट्रॅफीक पोलीस खंयसर जाय न्हू थंयसर आमकां ते ट्रॅफीक पोलीस थंय घालपाक आमकां गोवमेंट ऑफ गोवाक मेळना पूण आतां सद्या हे नॅशनल हायवे जो आसा पर्वरी 66 हालीं तेंच्यांनी ओवर ब्रिजाचें काम हातीन घेवपाचें केलां आनी तेज्या पयलीं हांगा जे सिवरेजचे जे प्रोजेक्ट येयलेलो आसा पर्वरी वयता आसतना आमी उजव्या सायडीक गोवमेंट ऑफ गोवान ते नवे बांदलेले आसा आनी तेतून लास्ट इयर इतलो पावस पडलेलो ते पावसाचें उदक थंयसर जास्त जमा जातले ते हे सायडीक वचपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी रोड कट केला आनी पोंच्यान तेंच्यांनी बारीक टायप नालो बांदलेलो आसा पोंच्यान वचपाक अंडरवे सो हे जे काम करता आसतना हे जे PWD इंजिनियर जे कन्सल्टंट जे आसा चीफ इंजिनियर जे आसा सुपरिटेंडंट इंजिनियर जो आसा एग्जिक्युटीव इंजिनियर आसा जे गोवमेंटाचे इंजिनियरींग जे बॉडी जे आसा हांकां एक्चुली हे गोंयकार भायरसून काय येयलेले ना हांकां खबर आसा की पावसाच्या दिसांनी हांव उदक भरता म्हणून जे काम पयलीं पावसाचे पयलीं करपाक जाय आसले ते लास्ट मिनटाक करपाक रावता आनी ताका लागून हेंचे नियोजन शुन्य म्हणजे हेंचे प्लॅनिंग जे आसा गोवमेंट ऑफ गोवाचे इंजिनियर जे आसा न्ही हेका प्रत्येक गोष्टीक हे इंजिनियराक हे आमचे मिनिस्टर सांगूंक शकना न्ही तर हे जर पगार जर घेता हे शिकला शिकलेले त्या प्रमाणे हे इंजिनियर जाल्लेले आसा पूण हेका गोंयाचे हेज्या प्रमाणे रोडाचो डिझायन जो आसा रोडाचो डिझायन आयज आमी फस्ट टायम पयला नॅशनल हायवेक हे रबल सॉलिंग यूज करतात नाल्यार आमी हो नॅशनल हायवे हेंच्यांनी जो काँक्रीट जो केल्लो आसा हे म्हाका खबर ना हेंचो प्रोसेस हेंचो मेथड कसो आसा तो ते कालंगूटचो थंय आसा कालंगूट कपेलेट जंक्शन आसा न्हू ते थंयसून कालंगूटसून जर सगळे लोक डायवर्शन येतात ते येट ह्या सायडीन येतात आनी हायवेक वचपाक सोदता पणजे ते डायवर्शन थंय ब्लॉक जाता ते सिग्नल सारके ना ट्रॅफीक पुलीस आसता तर थोडो टायम आसता मागीर नासता सो ओली कितें आसा आमकां हांगासून आतां कपेलेटसून ते येवन भितर हे आसा आमचे डिफेन्स करता थंयसून हे करता ट्रॅफीक जाम करता ट्रॅफीक थंय जाम जाता न्हू कंटिन्यू जाता कपेला कसो कितले ट्रॅफीक जाम जाता नाका जाता आमकां आमी रावन हांगा सुद्दां इतलो वाज येयला आहा खरें इतलें ट्रॅफीक जाम जाता आमकां गाडयो काडपाक सुद्दां जायना आमी आतां 2-व्हिलर घेवन भोंवचें पडलें आमकां परिस्थिती अशें जाता लोकांक कितले त्रास जातले हांव एकूच रिक्वेस्ट करता MLA की आयज हे ट्रॅफीक जाम जावपाचें आहा जे फुडें जातले तेणी ताका रिक्वेस्ट करता की तेणी ट्रॅफीक सॅलाक सांगू ते हांगासर कितें आसा ट्रॅफीक सॅल दवरून पुलीस दवरून ते सिस्टमॅटीक तेणी करचें आनी कांय ना इतलेंच जाय आमकां लोकांक त्रास जायना हांगासर खूब त्रास लोक खूब दादागीर करता पण तेका सजमना लोकूय सजमना अशें जातलें ताजे फुडें कितें जातलें आमकां खबर ना सो ताका इतलेंच आसा आमकां ते स्मूथ जावन जाय ट्रॅफीक आमकां कांय प्रॉब्लम ना ब्रीज जातलो ब्रीज जावनी कितें आसा तें सगळें काम जातलें पूण ट्रॅफीक ते कितें आसा अनलेस ट्रॅफीक सेल तर ऑन द फील येना जाल्यार काम कांयच जावपाचें ना मागीर आमचे होली आमच्या हायवेक होली फॅमिली हायस्कूल आसा थंय एक ट्रॅफीक पुलीस दवरूंक जाय की स्कूलची भुरगीं वयता सकाळची आनी ते सिग्नलूय चलना थंय एक ट्रॅफीक जाय म्हणजे जाय कित्याक ते भुरग्यांक हाडटा पेरंटा वा पावयता थंय ते एक सिग्नल सारके आसपाक जाय प्लस पुलीस आसपाक जाय थंयसर थंयसून मागीर आमचें मॉल दी गोवा ते फूल ट्रॅफीक जॅम जाता टील ते डॉल्फिनो सुपर मार्केट मेरेन ते थंय मेरेन पुलीस दवरूंक जाय जाल्यार पर्वरीन सारकें सुदारण जातलें हें मात्र पळोवपाक जाय ब्लॉक जाता तेन्ना आमी सिग्नल मॅन्युअल करता ब्लॉक जाता तेन्ना मॅन्युअल करता तुमी हय मॅन्युअल करता ओके आनी ट्रॅफीक पुलीस आनी तुमी अशें घालपाचें आहा चिकलो पेट्रोल पंपा कडेन कलवटाचें काम चालू फूल हायवे सर्वीस रोडाचे ट्राफीक ताका लागून जाम जालो ते काम एक दोन दिसांनी सोंपतलें म्हणून सांगला म्हाका NH हायवे PWD करता ते काम ओके ते कलवट मोदी हायवेचो कलवट आसा थंय गिरी म्हापसा सायडी ओके ताका लागून ते जाताले ट्रॅफीक डायवर्ट करताले सध्या ट्रॅफीक डायवर्ट जाता सर्वीस रोडांच्यान न्हू ताका लागून जाता ते ओके काम कम्प्लीट जातकूच नॉर्मल जातलें